सर, आमी सद्या शिगांव आसा, जे जाग्यार सर पीडब्ल्यूडीचे हांगा उदक सोडपाचे जे कार्यालय आसा ते जाग्यार आसा. आनी तुमी पळयता की गेले 2 वर्सां जाली की हे जे शटर आसा पीडब्ल्यूडीचे ते हांगा अशे सुटलेले अवस्थेन आसा. हेजे संदर्भान स्वता गांवकारी लोकांनी येईक जावं जेईक सांगलेलें आसा की हांगा शटराची तुमी दुरुस्ती करा, कारण हेवटेन तेवटेन कोणी तरी चोर बी भोंवता आनी फाल्यां कितें चोरून येयले जाल्यार तुमी स्थानिकाचेर घालतले अशें म्हणून तांकां सांगलेलें आसा. पूण आजून पर्यंत तेंच्यांनी हे शटर दुरुस्त करूं ना, ते तशेंच आसा. आतां कित्याक लागून ते तशें दवरलां काय कांय खबर ना. फाल्यां सकाळीं जी चोरी सुद्दां जाली जाल्यार हे लोक फाल्यां चोरी जाली म्हणटले, पूण हे जे सतत उगडें आसा शटर सगळें सुटलेलें आसा. आनी हे सरकारी जावन आसा, पीडब्ल्यूडीची जावन आसा, तरी पीडब्ल्यूडीची आसून सुद्दां 1-2 वर्सां जालीं तरी हे शटर सारकें जायना. कित्याक लागून जायना की तांकां फंड गव्हर्मेंट दिना काय कितें हें करपाक अशी लोक उलयता. गोमंतक टीव्ही खातीर शिगांवच्यान एकनाथ खेडेकर.